ये मेरी पहचान और ये पारुल यूनिवर्सिटी की पहचान। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार, सगळ्यांक बरी दनपार आवडटा आणि हांव दिप्ती काकोडकर लंच टायम न्यूजाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळयचे मुखेल खबरो। परस साळगांव रस्त्यार दोन गटां मदीं मारबळय, कारचो फोडलो फुडलो हारसो। व्हायरल व्हिडिओ उपरांत पुलिसांनी दोगांक केले अटक। म्हापसा चोरांनी फोडले स्टेशनरीचे दुकान, फरायले 65,000 रुपयांची रोख रक्कम, पुलिसांचो तपास सुरू। दक्षिण गोंयांतल्या बेताबाटी वाठारांत 85 वर्सां पिरायेच्या बापायक बडयलो पुतार आनी सुनेन। सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांत प्रकार कैद, दोगांय आड कोलवा पुलीस स्टेशनांत गुन्यांव नोंद। रामगावच्या अक्षत नायक प्रकरणात वीज खात्याचे लायनमॅन केदार मांद्रेकारा सयत घराचे धनी समीर मावळींकारा आड पुलीस स्टेशनात गुन्यांव केला नोंद। जीएमसी कडेन जाल्ल्या अपघाताची गाडी रेंट कॅब म्हणून ना नोंद। रेंट कॅब असोसिएशनाचो दावो, बेकायदेशीर गाडयो भाड्यान दिवप्यांचेर करची खर कारवाय, असोसिएशनाची मागणी। आणि गोमंतक गौ सेवक महासंघान मये वाठारांतल्या येडग्या गोरवांक धरपाचे मोहिमेक केल्या सुरवात। आता मेरेन 25 येडग्या गोरवांक धरून दवरल्यात सिकेरेच्या गोशाळेत। कमलाकांत तारीची माहिती। आता खबरो विस्तारान। परस साळगांव रस्त्यार जाल्ल्या मारबळे प्रकरणाक लागून वाठारांत गोंधळाचें वातावरण निर्माण जालें। बिगर गोंयकार दादले बायलांच्या गटात वाद जालो, उपरांत वादाचे रुपांतर मारबळीत जालें। झगडी इतली खर जाली की एका कारचो फुडलो हारसो फोडलो। ह्या घडणुकेक लागून थंयच्यान वचपी प्रवाशांमदीं भिरांत पातळ्ळी, तशेंच येरादारीचेरूय परिणाम जालो। हे घडणुके विशीं म्हापसा पुलिसांक म्हायती मेळ्ळे उपरांत तांणी घडणूक थळार धांव घेवन संबंदीत गटाच्या दादले आनी बायलांक ताब्यांत घेवन तिगांक अटक केली। ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा। ते केलं मग त्यांचे दोन गावाचे आले ते झगडांक लागले झगडांक लागले मागीर ती वाडली यांची मागीर हे गेले ते सालिगांव गेल्ले दिसता कंप्लेन करपाक। टीचर मागीर तेंच्या हांगा धाडले आणि झगडी कितें जाता ती यूज कितें केला मारपाक गाडी फोडपाक तेंच्यांनी हॉकी स्टीक यूज केला। हॉकी ती खंयच्यान हाडली रे? हॉकी स्टीक म्हाका खबर ना खंयच्यान हाडली ती। कितले जाण आसले? तेंचे म्हणल्यार हांव जेन्ना आमकां तेन्ना घेवन गेला तेन्ना खूब जाण आसले, ते बायल आसले, तेंचे चेडे बीन आसले, दादले आसले। झगडी कित्याक खाती ते म्हाका खबर ना। तेंचे खंयचे ड्रायव्हराक लागला कोणाक लागला म्हणल्यार ते म्हाका खबर ना, तुका कोण रावना। गाडी फोडली मरे? गाडी फोडला, गाडी होती तुमची गाडी? आमची न्ही, तेजी। आमी तितून गेल्ले चायेक गेल्ले, हां। थंयच्यान मागीर कॉल येयल्लो न्हू, ते थंयच्यान मागीर तो स्पॉटार गेलो। आणि ही झगडी जाल्या पळय लोक खंयचे गांवचे? कर्नाटकाचे दिसता। रावता हांगासर कोण ना? रावता परवा रावता शिरवड्या रावता। गिरवाड्या रावता। झगडी कित्याक ती काय खबर ना। ना तेंचे खंयचे तो तेंचे बिझनस आहा न्हू, तेंचे ड्रायव्हराक नाल्यार धाकटे भावा कोणी तरी गाया सोरलो दिसता, जाल्यार ते उलोवपाक गेले तेंच्यांनी हेजे भाव धाकटे भावाचेर मारले, मागीर तेंची झगडी पेटली। कितें घेवन मारले? ना हातीन मारले पयलीं, मागीर खंयच्यान कितें स्टीक बी कितें? खंयच्यान काडले ते हाडून हारसो फोडलो गाडयेचो। दक्षिण गोंयांतल्या बेताळबाडी वाठारांतल्या 85 वर्सां पिरायेच्या ज्येष्ठ नागरिकांक ताच्याच पुतान आनी सुनेन घरात खर मारपीट केली। पीडित जाणटेच्या लंडनात रावपी चलयेन कागाळ केले उपरांत कोलवा पुलिसांनी पीडिताच्या पुता सयत सुनेचेर गुन्यांव नोंद केला। मारूंक जायना मरे, कितकोन भायर गेलो तूं? बोट घालून वता म्हणून तूं गेला गेला गेला? ही सीसीटीव्ही फुटेज बारीकसाणेन पळयात। खंयच्या भायल्या राज्यांतलो हो व्हिडिओ न्हय, तर दक्षिण गोंयच्या बेताळभाटी वाठारांतल्या एका घरांतलो हो व्हिडिओ। बेताळभाटी राणेवाड वाठारांत ज्येष्ठ नागरीक लोयला डिसोजा हांकां ताचो पूत आनी सून
जोत्यांनी आणि हातांनी मारपेट करतनाचो हो व्हिडिओ CCTV कॅमेरात कॅप्चर जाला. हो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाले उपरांत पीडित ज्येष्ठ नागरीक लॉयला डिसोजा हांची चली लंडनाक रावपी तांणी हो व्हिडिओ पळोवन कोलवा पुलिसां कडेन इमेले वरवीं कागाळ केली. घरांत लायिल्ल्या CCTV कॅमेराची फुटेज मुखार आयले उपरांत पुलिसांनी ह्या प्रकरणात पीडिताचो पूत इजिदोर डिसोजा आनी सून तेरेजा गोंजावलीस हांच्या आड गुन्यांव नोंद केला. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. काल जेन्ना हांव म्हगेलो मोबायल वॉट्सॲप चॅक करता तेन्ना म्हाका एक मॅसेज येयली. तो व्हिडिओ येयलो आनी तो व्हिडिओ हांवें पळयलो आनी तो पळोवन आय वॉज व्हेरी मच शॉक्ड आनी इट वॉज डिस्टर्बिंग व्हिडिओ. आनी ते व्हिडिओचेर आसलें अशें की एक दादलो आनी एक बाय अबावट 90 years म्हाका सुचोता ताका नो वचून आसोंक जाय. त्या दादल्याक ती माताय भुरग्यान मारल्या, दोत्यान मारला, दोगांनी ताका इतुलो मारला आनी वयल्यान ताका शापोत्सान दायकुलें. उपरांत हांव मातशें बरो डिस्टर्ब जालो. हांव तेन्ना काळांनी कुंकळ पुलीस स्टेशनार गेलो की हेजेर कंप्लेन करपाक म्हूण. पूण कुंकळ पुलीस स्टेशन सांगलें तेगेलें प्रॉपर लोकेशन ना, बिकॉज ऑफ दॅट रिजन दे कांट टेक द कंप्लेन. सो दुसऱ्या दिसाक म्हाका हांवें ते जाग्यार म्हज्या फ्रेंडाक तो व्हिडिओ व्हायरल केलो आनी म्हाका हेजे मातशें कोणी हेजे एड्रेस सांग जाल्यार म्हाका सांगूच न्हू. उपरांत म्हाका हेणें म्हणजे सारान म्हाका लोकेशन धाडलें आनी तेज्या पयलीं हांवें मुगेले भयणीचो थिंगा पंच आहा म्हणून तेका बीन हांवें विचारलें प्रोपर इन्फॉर्मेशन. तेणें म्हाका सांगलें की द इन्सिडंट हॅपन इन बेतलपाट आनी म्हाका साराबायन सांगिल्लें द प्रॉपर नेम ऑफ द पर्सन. सो आनी मागीर दुसरे दिसा आमकां हांव कुंकळ पुलीस स्टेशनार गेलो कित्याक म्हाका त्या फॉर्मेलिटीज कितें करून करूंक जाय तें म्हाका कळोंक जाल्लें. उपरांत हांव कुंकळ पुलीस स्टेशनार गेलो. आज हांच्या म्हणलें ते तूं कंप्लेन करता तें वचून कोलवा पुलीस स्टेशनार करून. म्हणटच आज एक म्हाका फंक्शन आसलें आनी हांव त्या फंक्शना वचून म्हाका उगो जालो आनी हांव तेसोच हांव कोलवा पुलीस स्टेशनार कार गेलें आनी हांव कोलवा पुलीस स्टेशनार हांवें कंप्लेन तेजेर हांवें फायल केला. आनी हांव रिक्वेस्ट करता कोलवा पुलीस आमगे साहेबा कडेन हेजेर बाबा तूं स्ट्रीक्ट एक्शन घेचें. कित्याक ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. खामगावच्या अक्षत नायक प्रकरणात वीज खात्याचे लाईनमॅन केदार मांद्रेकारा सयत घराचे धनी समीर मावळींकरा आड पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केला. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण मावळींगे वायरिंगाचे काम करताना विजेचो शॉक लागून अक्षत नायकाक मरण आयिल्लें. गोमंतक गौसेवक महासंघान मये वाठारांतले हेडगे गोरवांक आतां धरपाची मोहीम हातांत घेतल्या. 2 राती मेळून 25 हेडगे गोरवांक धरून तांकां सिकेरेच्या गोशाळेंत दवरल्यात. गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान हेडगे गोरवांच्या प्रश्नाचेर उजवाड घाले उपरांत ही मोहीम चालीक लायल्या. मजगतीं गोमंतक गौसेवक महासंघान गोमंतक टीव्हीचे उपकार मानल्यात. मये वाठारांत दीस रात रस्त्यार भोंवपी गोरवांक लागून येरादारीक आडमेळी जाताच, तशेंच अपघात लेगीत घडत आसात. ह्या गोरवांक लागून अनर्थ घडचे पयलीं तांचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्ली. गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमातून हेडग्या गोरवांच्या प्रश्नाचेर उजवाड घालतकीच गौसेवक महासंघान आमदार आनी थळावे पंचायतीक विस्वासान घेवन गोरवांक धरपाची मोहीम सुरू केल्या. पुलिसांची मजत घेवन मध्यराती पाळत दवरून ही गोरवां धरतात. ही मोहीम चालूच उरतली. रस्त्यार जी गोरवां आसा त्या गोरवां पासून उपद्रव खूब जाता आनी अनेक एक्सिडंट जे आसा ते एक्सिडंट हालींच्या दिसांनी खूबच जाले मया भागांत. काय गायी ज्यो आसा आनी जी भटकी आमची गोरवां जी आसा ती गोरवां कांय लोकांची पोसलेलीय बीन आसा. हें आमच्या लक्षांत येयलें आनी आमी वारंवार त्या लोकांक परत परत वचून सांगपाचें काम केलें. पुणून काय गोमंतक टीव्ही ह्या टीव्हीचेर मयेच्या गोरवांचो प्रश्न रस्त्यार किंवा उघड्यार
हे जेन्ना शिर्षकान विशय जाले ते बी न्हय आमी कांयशे निग्लेक्ट केले. पूण तेज्या नंतर परत न्यूज पेपरांचेर ह्यो गोमंतकान ज्यो बातम्यो येयल्यो त्या बातम्यांचो आमी खरोखर प्रामाणीकपणान सिरियस ते घेतले आनी ती गोरवां जी आसा ती पयरच्यान राती आनी कालचे राती अशी ती गोरवां उखलपाक आमी सुरू केली. आनी ती गोरवां उखलपाक सुरू करच्या पयलीं मये पंचायतीचे सगळे पंच सदस्य जे आसा इन्क्लुडींग सरपंच, डेप्युटी सरपंच, मागीर झेडपी आनी आमदार हांकां सगळ्यांक आमी कळयलें की आमी जे आसा ती रस्त्या वयली गोरवां उखलता. आनी बिचोली पोलीस स्टेशनाक लेटर दिलें, तांकां रिक्वेस्ट केलें. बिचोली पोलीस स्टेशनानूय बीन आपलें काम जें आसा तें प्रॉम्प्ट केलें. आनी ह्या सगळ्या सदस्यांनी आमकां सगळ्यांनी सांगलें की बरी गोश्ट आसा, तुमी फुडें सरा, आमी तुमच्या बरोबर आसा म्हणून. आनी त्या प्रमाणे आमी कालचे राती 12 गोरवां उखल्लीं आनी राती 13 गोरवां उखल्लीं. आनी ह्या माध्यमांतून आमी पयरच्यान जी मोहीम सुरू केल्ली आसा ह्या भागाक ती आतां कंटिन्यू उरतली. कोणाक सांगले वयचे ना आमी गोरवां धरूंक येता म्हणून. आनी हाडलेली गोरवां जी आसा ती गोरवां आमी परतूय दिवचे ना, कारण परत दिवपा खातीर सरकारी कायद्यान जें कितें ठरयल्लें आसा त्या कायद्यानूच तांकां वयचें पडटलें आनी ती गोरवां जी आसा ती व्हरची पडटली. हांव परत गोमंतकाचे आनी गोमंतक टीव्हीचे खूब आभार मानता, कारण तेंच्यांनी हो प्रश्न जो आसा तो जनते समोर हाडलो आनी आमकां भाग पाडले की गोरवां उखलपा खातीर. हेज्या खातीर गोमंतक टीव्हीचे आनी गोमंतकाचे दैनिकाचे खरोखर हांव मना पासून आभार मानता. जे गव्हर्मेंटान जी स्कीम केल्या स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम 2013 ह्या स्किमी सकयल जे बेवारशी रस्त्याचेर भोंवपी गोरवां आहा, भटकी गोरवां, तांकां आमी उखलतात आनी हांगा गोशाळेन हाडून दवरतात. तेज्या पयलीं आमी कन्सर्न पंचायत आहा तेज्या बरोबर एग्रीमेंट केल्लो आसता, ते मोही सायन केल्लो आसता आनी त्या पंचायतीक जी गोरवां भटकी गोरवां आहा तांकां आमी घेवन येता. हाडल्या उपरांत आमी पयलीं तेंचें रजिस्ट्रेशन करता, कानाक आयडेंटिफिकेशन नंबर मारता, तेंचें रजिस्टर करता आनी त्या गोठ्यान आमी दवरता. आनी गोठ्यान दवरल्या उपरांत तेंची योग्य प्रकारे निगा आनी मेंटेनन्स काळजी घेता आमी. आनी टायम टू टायम तांकां रोग प्रतिकार वाशिनां सांगचे जाल्यार लागींची वाशिनां, HSBQ, लंपीची अशी वाशिनां करता आनी तांकां टायम टू टायम दंताचे वखद दिता आनी योग्य प्रकारे निगा घेता. गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. जीएमसी कडेन बिरेस्तारा घडिल्ल्या अपघाता उपरांत गाडयो भाड्यान दिवपाच्या बेकायदेशीर प्रकाराचो मुद्दो परतून एकदा चर्चेत आयला. ऑल गोवा रेंट कॅब असोसिएशनान ह्या अपघातांतली गाडी रेंट कॅब म्हणून नोंद नाशिल्ल्याचो दावो केलो. खासगी गाडयो बेकायदेशीरपणान भाड्यान चलयतात असो आरोप रेंट कॅब धनियांनी केला. बेकायदेशीर गाडयो भाड्यान दिवप्यांचेर खर कारवाय करपाची मागणी असोसिएशनान केल्या. काल जो एक्सिडंट जाला आनी एक अपघात जालो. ही गाडी टॅक्सी, ते गाडी एक तर पळोवशी, ती टॅक्सी आहा ती पलटी नंबर प्लेट केला हेंच्यांनी. ते रेंट कार म्हणून भाड्याक दिता, तेच्या ते गाडयेचेर चॅक करा. मोर देन 1 लाख तेका ऑफेन्स आहा, पयशे 1 लाख म्हणजे फायन तेका वय आहा की 10,000 करून 8 काय 9 फायनी आहा तेचेर. टॅक्सी गाडी रेंटाक दिता. काल तो गाडी चलोवपी ड्रायव्हर मायनर तो, एक तर बेकायदेशीर धंदो, भुरगो लायसन नासलेलो गाडी दिवप, म्हणजे हितून एकूच तो होता की ज्यो वायट नंबर प्लेट इलिगल भाड्याक दिता, जावं प्रायवेट गाडयो पळय दिता पलटी नंबर प्लेट गाडी भाड्याक दिता पळय, हांकां कोणाचोच भंय ना. ते म्हणटात हे आयज म्हाकाय हे दिसून येता की हांव सगळ्या पुलिसांक ब्लेम करिना, फ्यू ऑफ देम हा आसतले तांचे गॉडफादर म्हणून ते आयज इतले उठता. आतां कालचो एक इन्सिडंट सांगता. काल एका कस्टमरान म्हाका फोन केलो थार दिल्ली भाड्याक. आमकां फोन येयली की ती पलटी नंबर प्लेट, ताचो नंबरूय हांव तुमकां प्रेसार शेअर करता तो गाडीचो. ताका खंयच्या एक पुलिसान खंय पर्रा हाडयलो आनी ताका हालें हेजेर ऑफेन्स आहा. हो आतां सेकंड इन्सिडंट सांगता तुमकां कालचो. तारीख दाखयलो की पलटी नंबर प्लेट हाका इतली फायन आहा, एक काम कर आपल्याक एक कितें दी म्हणून. तो ट्युरिस्ट बाबडो भियालो, ताका कितें दिलें आनी गेलो. म्हणजे आयज कितें जाला, पॉल्टन नंबर प्लेट वाल्यांक आनी वायट नंबर प्लेट पळय प्रायवेट भाड्याक दिता तांकां कोण सपोर्ट करता? थोडे पुलीस करता, हांव म्हणिना सगळे पुलीस करता. आतां कालाकोड्यान पळोवशी
ब्रँडन साहेब पी आय बरें काम करता. अंजूनचो पी आय आहा आतां तेणी आयज तुमकां म्हाका प्रेस हे केला की 2 गाडयो प्रायव्हेट गाडयो धरला आनी तेणी एक बरी गजाल आनी तेजे कडेन कन्फर्म केला पी आयक मारून सर ह्यो तुजो स्टेटमेंट सारको आहा म्हणून की प्रायव्हेट गाडी हो पलटी नंबर प्लेट घेतली की तूं सोमतें लेटर हेका करता डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट की कॅन्सिलेशन करचें म्हणून रजिस्ट्रेशन तेंचें हय म्हणालो आपण हो स्टेटमेंट दिला आनी आमी करता म्हणालो. आतां हांव डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी सीएमाक मागता ह्यो प्रायव्हेट व्हेकल पळय इलिगल दिता आनी पलटी नंबर प्लेट हेंका लागून आयज रेंटा काराचें नांव सारकें गोंयभर पिड्यार जाल्लें आहा. कुंकळ्ळा आयडीसी वाठारांत पर्यावरणाच्या दृश्टीन गंभीर हुस्को उक्तायला. वट्ट 18 वर्सां सावन पडून आशिल्ल्या धोकादायक रसायनीक कोयराची रास काडपाचें काम एप्रील सावन सुरू केल्लें. मात पावसा खातीर हें काम मदींच थांबयलें. कोयराच्या राशीर धापिल्ली ताडपत्री उक्ती दवरिल्ल्यान कोयराचें दूशीत उदक गांवांत येवन भलायकेची समस्या निर्माण जावपाची भिरांत थळाव्यांनी उक्तायल्या. कुंकळ्ळा आयडीसी वाठारांत आशिल्लो धोकादायक कोयर काडपा खातीर सुमार 13 कोटी रुपयांचें काम सरकाराच्या मंजुरी उपरांत निमणें सुरू जाल्लें. मात पावस सुरू जाल्ल्यान हें काम तात्पुरतें बंद केलां. पूण कोयराचेर धापिल्ली ताडपत्री तशीच उक्ती दवरल्या. पावसा खातीर ह्या कोयराचें प्रदुशीत उदक गांवांत येवन भलायकीचो प्रश्न निर्माण जावपाची भिरांत थळाव्यांनी उक्तायल्या. हें काम थांबोवच्या पयलीं संबंदीत कंत्राटदारान गरजेचे सुरक्षात्मक उपाय येवजण करूंक जाय आशिल्ले. मात संबंदीत कंत्राटदारान पुरायपणान हाचेर दुर्लक्ष केल्ल्यान हाका कंत्राटदार जबाबदार आसा. देखून कंत्राटदाराचेर एफआयआर करात अशी मागणी आतां थळाव्यांनी केल्या. ह्या फावटी पावस कमी आहा सगळें खबर आहा सरकाराकय बी आनी सरकारान इतलें वर्स लायलें तें सरकाराकय खबर आहा तो डंप काडपाक. ती आश्वासन दिन लोकांक कानार तेल घालपाची कळ्ळें तुका न्हू. पूण ऑलरेडी आमगेलो लोकल एमएलएन तितूंक एक पावल मारून तें काम जाग्यार घातलें काडपाचें. बट कितें जालें पळय हो डंप एक्चुली गेल्या त्या वर्सा उठोवपा जाय आसलो. गेल्या त्या वर्सा आमी डिमांड केल्लो सगळ्याक आनी इवन आमगे कुंकळ्ळे म्युनिसिपालिटीन सुद्दां गेल्या त्या वर्सा हें आतां जें दवरलो पळय आतां प्रेझेंट स्थिती पळयली तें थिंगाचें आतां प्लास्टीक व्हांवोन गेलां. प्लास्टीक व्हांवोन वचोन 10 दीस जाले 10 ते 12 दीस जाले. आमी येवन जायते पाटी हेंका सांगलें आनी पळय हें लिपोवपा काय ना हेंका सांगलें बाबा तुमी हें प्लास्टीक हें जें कोण टेंडर घेयला जावं गोवा गव्हर्मेंटान कोण पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक कोण टेंडर दिला तेणी हें पळोवपा जाय आसलें. बाबा हो लुकआवट कोणालो कुंकळकारांक हें कुंकळकारां जाय म्हूण हें जालां हो हें वीक पडोन आसतें हें तेंगे लुकआवट कोण तो टेंडर घेयला तेणी ओपन दवरला आनी तेजेर एफआयआर फायल करची म्हूण. एफआयआर कोणी करपा जाय आयडीसीन करपा जाय बिकॉज दीस ही सगळी हें येता ते आयडीसी भितर ते प्लांट आसा त्या प्लांटा भितर घातला आहा हो त्या जमनीक. ह्या मनशाचेर तुरंत एफआयआर फायल जावपा जाय. कित्याक नेग्लिजन्स कित्याक हें तेणें धापून दवरपा जाय आसलें. हें ओपन दवरपा जायना आसलें हें धापून दवरपा जाय आसलें. आतां हें इतलें जें परतून एकदां हें वीक सगळें व्हांवोन वॉटरबॉडी जावन वचप. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. पेडणे तालुक्यातल्या कोरगांवच्या देऊवाडो हांगाच्या साकवाची सुरक्षीतताय धोक्यात आसा. पुलाचेर आशिल्ली संरक्षणात्मक वणत कोसळिल्ल्यान व्हड गाडयांत सयत शाळेंत आनी ट्युशनांत वचपी विद्यार्थ्यांचोय जीव धोक्यात सांपडला. पुला सकयल व्हडा प्रमाणात कोयऱ्यो उडयतात आनी मसणभुंयेंत वचपी रस्त्याची तर स्थिती सामकी वायट आसा. हे फाटभुंयेर थळाव्या लोकांनी संबंदीत अधिकाऱ्यांची बेगोबेग कारवाय करची अशी मागणी केल्या. हांगासर इतकी हांगासर वायट परिस्थिती जाल्लेली आहा. सेप्टीक सायडीक कांयच ना. सेप्टीक आसलेलें ऑलरेडी मोडलेलें आहा. गार्बेज उडोवपाची ही जागा न्हू. पंचायतीन फलक सुद्दां मारलो एक एडवर्टायज मारलेली की हांगासर ही गार्बेज उडोवची न्हू. देवती असल्या कारणान रस्तो तर तो पाडूच पडला. रस्त्याक ते कांयच ना मसुंडेची जागा. कोणाच्यो म्हशी आनी कोण काडटा उठा बशी अशी गत सध्या पेडण्या देऊळ वाड्यार पळोवपाक मेळटा. सध्या साबार प्रस्नांनी ह्या वाड्यार रेवाडो घातला. हाजो त्रास पुरायपणान थळाव्या लोकांक सोंसचो पडटा. साकवा वयल्यान वयतलो जाल्यार साकवाचे दोनूय वाटेंची राखणे वणत कोसळून पडल्या जाका लागून शाळेत वचपी भुरग्यांचो जीव धोक्यात आयला. पावसात तर व्हाळात नेटान उदक व्हांवता खंय.
कोणी पडल्यार जापसालदार कोणाक धरपाचे? थळाव्या लोकांच्या म्हणण्याप्रमाण आयज लेगीत मोडून पडिल्ले फातर उदकांत दिसतात. ह्या साकवाचेर नेमान जड गाडयांची येरादारी आशिल्ल्यान व्हड अपघाताचो भंय निर्माण जाल्या. हांगा कोयर उडोव नाका असो तोकटो लावन लेगीत रातच्या वेळार ह्या पुला सकयल व्हडा प्रमाणात कोयराच्यो पोटल्यो उडयतात खंय, जाल्यार मसणभुये कडेन वचपी रस्तो तर पुरायपणान काबार जाला. आता प्रश्न उपरासता तो पंचायत लोकांच्या सुरक्षे बाबतीत कितली गंभीर आसा? संबंधित खात्यान बेगोबेग दखल घेवन हो प्रश्न तडीक लावन आनी लोकांक थाकाय दिवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. दुर्दशा जाल्ली आहा, सारको करतो सरकार. व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो ट्रक वयता ह्या वटेन आनी ते कोणा रातचो पडान मोडटलो. गाडी सायडीक ही पायपां होती ती बुडयल्ली अशें व्हळांत पडलेलें आहा. आयज आमी ह्या ज्या रोडाचेर येयलात, आमचें जें भुमिका देवस्थान कोरगांवां देवूळवाड्यान जें भुमिका देवस्थान आसा थंयसर तेच्या तोंडात फुडें हो रोड आमच्या वयर मसुंडेक गेला आनी थंयसरूच हो साकवो आहा, एक पूल बारीकसो बीच कसो बांदला. पूण हांगासर इतकी हांगासर वायट परिस्थिती जाल्लेली आहा. एक तर पावसान उदक थंय खेळटा, भुरगीं उदक व्हांवता म्हणून थंय पळोवंक येता. सेप्टीक सायडीक कांयच ना, सेप्टीक आसलेलें ऑलरेडी मोडलेलें आहा. जाता तितले बेगीन WRD किंवा जो कोण आमचो हेचो मिनिस्टर आहा तेणी ही तेचेर मातसो तरी विचार करचो आनी जाता तितलें हेचें काम बेगींतल्या बेगीन सुरू करपाचें. दुसरी गजाल, हांगासर गार्बेज उडोवपाची ही जागा न्हू. हांगासर म्हाका दिसता पंचायतीन फलक सुद्दां मारलेली, एक एडवर्टायज मारलेली की हांगासर ही गार्बेज उडोवची न्हू. तरी सुद्दां लोक आयकना, कोण उडयता. हांव म्हणटा कितें, जर कोण दिसता न्हू ताका सरळ फायन घाला. हें असलें ही गार्बेज उडोवपाची जागा. दुसरी गजाल, वयरसून देंवती असल्या कारणान रस्तो तर तो पाडूच पडला, रस्त्याक तें कांयच ना, मसुंडेची जागा. आयज कितलो सुद्दां लोक ते मसुंडेन वयता, भुरगीं वयतात, स्कुलाक वयतात, येतात वयतात. केन्ना गाडी येतली तेंचेर बाबड्यांचेर? तें उदक इतलें उदक थंयसर बसता. वयरसून ती घाण जर मसुंडेची ती घाण जर व्हांवून येवंक शकता त्या हेतून पुलांच्यान. येदो व्हडलो व्हाळटो. जाता तितले बेगीन हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन, जाता तितले बेगीन तेचें मातशें काम करपाचें आनी बेगींतल्या बेगीन लोकांक हेचो एक हें दिवपाचें. बरें म्हणून आमी बाबा एक आमच्या हेतून आमच्या एक मातसो आमच्या आमदाराकूय हांव सांगता, मातसो रिक्वेस्ट करता, आमदारांनी आमच्या हेचेर मातशें लक्ष घालचें. अशे गजाली जाल्लेलेय दिनात. आमदारान कितें तरी आमी सांगलां आनी कितें करूंक ना अशें ना, केलां तेतून एक आतां मातशें तें करपाचें. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. कारापूर सरवणा येवपी बांदकाम प्रकल्पा आड थळावे लोक आंदोलन करतात. ह्या आंदोलनाक 100 दीस पुराय जावपाचे आसात. ह्या निमतान हांगाचे कांय आंदोलक 13 जुलयाक दिल्लीतले जंतर मंतर हांगा आंदोलन करतले. निर्देशकांक तेंको दिवपा खातीर 13 जुलयाक आझाद मैदानाचेर आंदोलन करतले अशें स्वप्नील शेल्लेकर हांणी सांगलां. शुक्रारा पणजेत जाल्ले पत्रकार परिशदेत ते उलयताले. ह्या वेळार गोविंद शिरोडकार आनी देविदास आमोणकर हाजीर आशिल्ले. आमी इनफ इज इनफ मार्फत तुमकां सगळ्यांक अपील करता की 13 जुलय सोमारा ते गांवचे लोक जंतर मंतर वयता दिल्ली प्रोटेस्ट घेवन. सो काहीशे लोक थंय दिल्ली आसतले. आमी गोंयकार तांकां सपोर्ट दाखोवपाक लागून आमी एटलिस्ट आमी आझाद मैदानाचेर मेळया सांजचे 5 वरांचेर. सो तुमच्या सगळ्यांकडे मागता हांव की आमी सोमारा 13 जुलयाक सांजचे 5 वरांचेर आझाद मैदानाचेर मेळया आनी कारापूरकारांक सपोर्ट दाखोवया. आनी फक्त कारापूरकारांक न्हू, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा इन एंटिसिपेशन की फाल्यां सकाळी आमच्या गांवांनी असले प्रोजेक्ट येवपाक जायना. आनी जर हे सरकार असले कितें षडयंत्र रचयता जाल्यार तांकां एनादर मेसेज वचोंक जाय की आमी उगी रावचेले ना म्हणून. सो कारापुराचो प्रोजेक्ट जो आसा आनी तो प्रोटेस्ट आहा, इट्स अ लिटमस टेस्ट फॉर गोवन्स. गोंयकार कितले पर्यंत झगडो शकता ते तपासतात, पाशियस पळयतात आमचे. आनी आमी निमाणे पर्यंत लढटले, पूण असले प्रोजेक्ट अलाव करचे ना आमच्या गांवांत. ही मेसेज स्ट्रॉंगली वचप अत्यंत गरजेची आहा.
मडगावच्या रेल्वे स्टेशनाचेर आशिल्ल्या चोरांचो डाव हे खेपे थळाव्यांच्या शिटूकसाणेक लागून फसलो. स्टेशनाचेर हे चोर सेगीत रातच्या वेळार प्रवाशांक लुटताले खंय. थळाव्यांनी ह्या चोरांक धरपाक सांपो रचलो आनी चोरांक रंगी हात धरले. मडगाव रेल्वे स्टेशनाच्या 6व्या क्रमांकाच्या प्लॅटफॉर्माचेर घडिल्ले हे घडणुकेत 4 दुबावीत चोरांक थळाव्यांनी धरून पुलिसांक दिला. वाठारांत असल्या घडणुकांचेर आळाबंदी हाडपा खातीर पुलिसांनी खर पावलां उखलपाची गरज थळाव्यांनी उक्तायल्या. तुका सांगपाची गजाल म्हणल्यार गेल्ले 4 दीस काय 5 दीस जाले हांगा एक इन्सिडंट घडत आसा ट्युरिस्टां वांगडा. आनी जे ट्युरिस्ट भितरल्यान भायर येता पळय ते रडोन भायर येता आनी आमचे टॅक्सी कावंटर आमच्या लोकलां कडेन येवन सांगता आमकां हेल्प करा म्हणून. म्हणल्यार कसले काय कळनासले कितें कोण मारता हे डेलीचे जाल्ले आमकां खबर ना. म्हणल्यार हे 4 ते 5 दिसांनी असो ग्रूप हे जाला. एक 5 जाणांचो 6 जाणांचो ग्रूप जालो असो भुरगे केन्ना कोणाची चेन्यो मारता कितें मारता काय कळना. आमी वॉच धरून रावले सगळे वाड्यावयले भुरगे लोकल आतां आयज पळयता ते तुमकां सगळे वॉच धरून रावले बाबा कशें कितें चलता तें. आयज आमी अशें घेतल्यान अशें भोंवले फूल ओल्ड रेल्वे स्टेशन टू न्यू रेल्वे स्टेशन. एकलो सापडलो तेका धरता दुसरो सापडलो दुसरो धरता तिसरो सगळ्यांक धरले गेल्यार तेंकां विचारले बाबा कितें करता तुमी कशें धरता आनी रंगी हात धरला करताना उबारताना लिफ्टी कडेन बरें धरताना तेंकां विचारलें. धरतकूच तेंच्यांनी इनवॉल्व सांगलो आमी मोबायल चोरता आनी जे प्लॅटफॉर्मा 6 जे हे आसा पळय सुलभ शौचालय तितून ज्या मनशा कडेन दिता ते काडटा लिपोवन दवरता मागीर तेंचे वयल्यान दिता तेंकां कमिशन दिता. तशेंच फायर ब्रिगेडी कडेन एक हें आसा टॉयलेट आसा सुलभ टॉयलेट आसा त्या टॉयलेटीतून सेम करता खंय ते. सो तेंकां हाडले तेंच्या मुखार विचारले सो तेंच्यांनी एक्सेप्ट केले हे सेम करता म्हणून. सो हे अशें करून म्हाका दिसता व्हडले रॅकेट आसा हेज्या व्हडले रॅकेट आसा. सो आयज भुरगे एकठांय जावन हेंकां धरलेले आसा आमी. सो आमकां कितें जाय हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जाल्ली जाय कितें आमचे खरें जाता लोकांक एक वेगळे नदरेन वयता कितें स्टेशनार चोरी जाता कितें जाता म्हणल्यार कोण हांगाचे हे लोकल न्हू हे सगळे भायले खंयचे खंयचे इल्ले उबळी त्या सायडींचे आनी ते बी 34 मनीस हांगा इल्ले आसा. सो हांव मागता इतलेच पुलीस हेजे कडच्यान आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडच्यान हेंचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आनी हेंकां परते हांगा दिसपाय ना. इन केस हेच अशें जालें फाल्यां आमच्या भुरग्यांचेर जावं आमचे कोण स्थानीक लोक हांगा बिझनस करता तेंकां कोणाचेर रातचे ब्लेड मारपाक नाका. कितें पयशां खातीर ते कितें करता सोल्युशनाचेर आसता कितें आसता कितें आनी सुलभ टॉयलेटीन वयता टॉयलेटी फाटीच्यान सगळे अशें इल्लिगल धंदो करता. सो हे सुलभ शौचालय वाल्याकूच अशें हे एक्शन घेवचें. ते दोनूय शौचालय दोनूय आसा ते एक इनसायड आनी तेंच्या वांगडा भुरगे इनवॉल्व आसा तेवूय ते पुलिसेक आतां आमी हँडओवर केला लोकलांनी सगळ्यांनी मेळोन. कितले जाणां आसा तेंकां धरला तुमी आतां? टोटल 3 जाणां आसा 3 जाणां हे आसा आनी 2 जाणां सुलभ शौचालयाचे आसा. टोटल 5 जाणां आनी एकलो धांवलो तेका धरता आसा. म्हणल्यार ते कितें करता सांजची जेन्ना ट्रेन येता पळय ट्रेनीन चडटा आनी जेन्ना नेट लायट आनी जेन्ना लिफ्ट आसा पळय लिफ्टीन ऑटोमॅटीक कोण वयता ते पळयता 2 जाणां टॉयलेटी कडेन रावता एकलो लिफ्टीन चडटा ते सायडीच्यान घेता दूर धांवता प्लॅटफॉर्म 6 वयल्यान ते स्लॅपा सायडीच्यान. सो अशें चालू उरलें जाल्यार मुखार खूब हे जातलो बिझनसू आमचो त्रास जातलो आनी लोकलांचें नांव पिड्यार जातलें. आनी ह्या करून आमकां हितूनच्यान अशें जातलें कितें एक व्हडली मेसेज रॉंग मेसेज स्प्रेड जातली की स्टेशन सायडीन झगड येता म्हणून. सो ही आमकां जाल्ली नाका आनी आमच्या वाड्यावयलें नांव पिड्यार जाल्लें नाका. सो त्या खातीर आमी भुरग्यांनी सगळ्यांनी मेळून एकठांय जाल्यार आनी हेच्या फुडें आमी ड्रायव्ह धरतले कित्या खातीर हे बेगीन काबार जावपा न्हू. हेंचे अजून 4-5 जाणां उरला धांवला भितर. सो आमी तेजेर एक वॉच धरून आसा कंटिन्यू आमी धरतलो आनी आमी सोडपा ना. लंच टायम न्यूज हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. ये मेरी पहचान है और ये पारुल यूनिवर्सिटी की पहचान है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात फकत राजकीय नाही सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो.